तेन्ना ह्या भुरग्यांचे तुमी चिंतिना म्हणजे तुमकां पडलेले ना म्हटल्यार कोण तरी ती प्लेस जेन्ना वेकंट जातली एग्जिक्युटिवाचेर तो एसिस्टंट कोण आहा तो केपेबल आहा थंय पावतलो तो ज्युनियर इंजिनियर खाली जातलो खंय तरी आनी नेव्यांक कोणाक जॉब गावतले कारण हांगा खंय तरी कोणाचो तरी तेजेर आशिर्वादान हांकां परत परत एक्सटेन्शनां दीत आहा आनी हितून आमी डेथ जी पळयता फाटल्या 4.5 वर्सांक गोंयान 9 डेथ जाली हितून इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे एम्प्लॉइजांची शॉक लागून बीन तितूंतले 9वांतले 5 जे आसा ते खंयच्या ईच्या कार्यकाळान जाला ते पळयत जाल्यार तुमकां कळटलें पण तेका शिक्षा मेळची सांडून तेका हे गावतात कितें म्हणटा ते आमी तेका एक बक्षिसां गावता हें कितें चल्लां हेजेर खंय तरी सिरियसली हें करपाक जाय आनी हांगा खंय तरी आमदाराचें लक्ष आसपाक जाय आसलें कारण बिचोलेन ह्यो खुबश्यो गजाली घडल्या जॉबाच्या रिलेटेड उलयतलो जाल्यार कितलीशीच डिपार्टमेंटां तुमी फाटल्या दिसांनी पळयल्ल्या बिचोलेन PWDन कोण तरी AE काय EE आहले तिका परत परत एक्सटेन्शनां दिली कितें चल्लां एक्सटेन्शनां सरकारी क्षेत्रांत बंद जावपाक जाय आनी जर खंयच्या तरी जर कोण केपेबल आसा आनी त्या जाग्यार आनी कोणूच ना त्या टायमार एक दिता ती दुसरी गजाल पण ह्या गजालींचेर दिवपाक जायना आनी भुरग्यांक कशें जॉब गावतले म्हाजो लास्ट प्रश्न आसा जॉबात विशय आसा आतां 70 भाग जो आसा तितून जे लोकल्स आसा ते ऑलमोस्ट गव्हर्मेंट जॉबांचेर आसा आनी तेंचो आमदार तांकां भरपूर कॉपरेट करता म्हणटा तर तेंच्या आमदारान आनी तुमच्या आमदारान डिफरन्स कितें आहा आमदाराचो डिफरन्स सांगपाचो म्हटल्यार तो आमदार दुसऱ्यांचे म्हाका दिसता आमदार आहा पळय तो स्वाभिमानान जगता दिसता तो आमदार आनी आमचे जे आमदार आसा पळय ते प्रश्नचिन्ह येता तांकां स्वाभिमान अभिमान कांय ना दिसता की बाकीचे आमदार कितें करता तांकां लोकांक खातीर उबे रावपाचें हें ना म्हटल्यार खंय तरी धोपरा तेकोन कितें साश्टांग नमस्कार घालता काय कितें ताका अशेंच म्हणूं शकता हांव लोकांकूय काय म्हणिना पण हे जेन्ना पळयता पळय तेन्ना खंय तरी धोपरांचेर उबे रावले आनी हात वयर करता पळय सरेंडर जाता पळय तुका जाय तें कर उरलेलें कितें आहा तें आमकां अशें म्हणून ते रावले आसतले या थँक्यू सर तूं उलयता सांगता ओके बाय